हो जो सायबर क्रायम आसा हो खुबशे वेगवेगळे वेन जाता. फाटल्या दिसांनी तशेंच सोशल मिडियाचेर वॉट्सॅपाचेर कंटेंट येताले खुबशे जाणांक की एक लेटर येताले आनी त्या लेटराचेर वेगवेगळे स्कॅम मारलेले आसताले आनी तेजेर तुका खंयच्या कॉलेजीक किंवा खंयच्या स्कुलांनी किंवा कोणाक कशें धाडटाले सांगताले की तुका एरेस्ट करपाचो आसा, तुजो एरेस्ट वॉरंट आसा, तुजे पोर्नोग्राफी कंटेंट खंयचे हितून तुमी पळयलां तुमी फसलेले आसात आनी तेन्ना तुका जर कितें जाय जाल्यार तूं मातशें आमच्या कडेन कॉल करून ते सॉर्ट आउट कर म्हणून. अशे वेगवेगळे वेज आसता आनी अशे वेगवेगळे वेज लोक फसयतात आनी खूब फावटी लोकांक खबर नासल्या कारणान ते स्कॅम पळयता ती नांवां वाचता आनी फसता आनी तांकां पयशांचो मोकळे जाता. सो बेजिकली सांगपाचें म्हणल्यार कितें सायबर क्रायम बिकॉज ऑफ क्रायम तर खंयचो क्रायम ताका आमी इंटरनेटच्या माध्यमांतल्यान करता आनी तो क्रायम करपाक आमकां खंयचे तरी आमच्या कडेन मोबायल जायो किंवा लॅपटॉप जायो आनी अशे डिवायसीस तर आमी तो क्रायम करता. आतां कसले म्हणजे क्रायम जे तुमकां हांव कवर करतलो ते क्रायमान आसा सायबर स्टॉकिंग, सायबर बुलिंग, इम्पोसिबल आयडेंटिटी थेफ्ट, कार्ड फ्रॉड, एटीएम स्किमिंग, मागीर फिशिंग एंड स्पेशिंग, मागीर फिशिंग एंड स्पॅमिंग, मागीर स्पायवेअर एंड बुकिंग, सायबर सेक्स ट्रॅफिकिंग. सतत लक्षात घरा केन्ना पण आमी जेन्ना शॉपिंग करता तेन्ना जी पयलो तो एड्रेस आसा तो खूब इम्पॉर्टंट. FKFLIKRP.com, AMAZON.com हो एड्रेस सतत पळोवपाक जाय. आनी सपोज आमी पळयना आनी कोण जर आमी शॉपिंग केली जाल्यार आमकां फ्रॉड जावपाचे चान्सीस. कळ्ळें? खूब फावटी कितें जाता जेन्ना भुरगीं सोशल मिडिया यूज करतात तेन्ना तेंचे अशे फ्रेंड रिक्वेस्ट येता तेंच्या वांगडा मागीर तो मनीस बरो उलोवपाक लागता, तेंच्या कडच्यान फोटोज घेता. कळ्ळें? आनी जेन्ना फोटोज घेवन मागीर तेंकां ब्लॅकमेलिंग स्टार्ट जाता आनी जेन्ना अशें ब्लॅकमेलिंग सुरू जाता तेन्ना तेका आमी सायबर स्टॉकिंग. खुबश्या फावटी अशी विक्टीम जाता भुरगीं आनी थोडी भुरगीं अशी बी जाता की त्या स्टेजीन कितें तरी स्वताच्या जिवाचेर बरें वाटता. अशीच एक केस महाराष्ट्रांत जाल्लेली वेरीन एका भुरग्या कडेन ते सोशल मिडिया यूज करताले आनी सोशल मिडिया यूज करता करता कोण ताका मॉनिटर करपाक लागलो, ताका फाटल्यानच्यान बरो अशें तेणें बरें रिलेशन केलें आनी तेजे फोटोज घेतले, मॉर्फ केले आनी ताका मागीर धमकोवपाक लागलो. धमकी इतकी जाली की त्या चेडवान भिवून सुसायड केलें. आतां जस्ट इमॅजीन करा एक धाकटे भुरगे जेन्ना सुसायड करता तेन्ना व्हडलो इशू जाता न्ही, ओके ना? सो कोणाकूच खबर ना की हे भुरग्यान सुसायड कित्याक केली काय म्हणून. आनी जेन्ना इन्वेस्टिगेशन जालें तेन्ना कळ्ळें की हे भुरगे अशे सायबर बुलिंगाचे विक्टीम आसले. सो एज अ पेरंट तुमकां हांव सतत सांगपाक पळयता की तुमचे भुरगे जर सोशल मिडिया यूज करतात सोशल मिडियाचेर कोणा नाही चॅट करता, कितें चॅट करता, कितें अपलोड करता, ह्यो गोश्टी लक्षांत आसपाक जाय आनी तेंचे ट्रॅक करपाक जाय. अदरवायज तुमी खंय ना खंय तेचे सायबर बुलिंगाक विक्टीम जावंक शकता. Us as functions at Shankarwadi temple from 3 to 5 PM every Saturday. Actually आमी कितें करता लोकांचे कितें प्रॉब्लम आसता न्हू ते आमी सॉल्व करता. लिगल प्रॉब्लम म्हणजे आतां एफिडेवीट करून दिवप आनी लोकांक कायदे सांगप हे आमचे बेसीक थिंग्स. अशें आमी लिगल एड आमचें फंक्शन करता हे खातीर. बेजिकली आमी लोकांक सांगता की आभार कार्ड करप, मागीर आमी सांगता स्कीम कितें न्यू येयला जाल्यार आमी इन्फॉर्म करता. आनी बेजिकली हो आमचो मुद्दो आयज सायबर अवेरनस प्रोग्राम दवरपाक कित्याक म्हणून एक्चुअली लोक खुबशे फ्रॉड करता, ऑनलायन फ्रॉड. आनी तितून लोक आपले कितें करता आपली पर्सनल डिटेल रोखडी शेअर करता. जशी की आपल्या लॉटरी लागल्या जाल्यार रोखडी आपली प्रोवायड डिटेल तांकां फॉरवर्ड करता की आपल्याक लॉटरी लागल्या आपली डिटेल फॉरवर्ड करा. तशेंच ते आमकां मेसेज येता वॉट्सॅपार बी लोक रोखडे इमिडियटली रिस्पॉन्ड करता. सो बेजिकली आमचो मुद्दो आसा लोकांनी हे फ्रॉडान पडचें न्हू आनी लोकांक आमी सांगूंक सोदता की अशें मेसेजींग झट्ट करून रिप्लाय करचें न्हू आनी तुमी अवेर जावचें. हाडला हांगाच्या लोकां खातीर आनी खूब बऱ्या संख्येन लोक हांगा आसा आनी ते
आयकून घेतात की सायबर क्रायम कितें आनी सायबर फ्रॉड्स कितें आसा, आमकां सायबरांतल्यान कसले कसले धोके जावंक शकता, फ्रॉड्स जावंक शकता, हाज्या खातीर तांणी PSI विद्यानंद पवार हांकां आपयला आनी विद्यानंद पवारशी सामके बऱ्या भशेन हांगा लोकांक कोंकणीन एक्सप्लेन करता की कित्याक कसल्या तरेचे फ्रॉड जावंक शकता आनी तांणी आपल्या PPTन हें सुद्दां दाखयलां की कसल्यो सायट्स आसा, वेबसायट्स आसा तातूंत फ्रॉड जाता, कसले लिंक्स आसा, कसले मालवेयर्स आसा, कितें आसा. आय होप लोक हाचो बरो उपयोग करून घेवन बऱ्या भशेन सेगूर रावल्या पुरो आनी आपल्या भुरग्यांकूय सेगूर केल्या पुरो. थँक्यू. मॅडम हे फर्स्ट टाइम ऑर्गनायज केला तुम्ही का दिस इज रँडमली? आतां करंटली आमच्या साळगांवकर कॉलेजीची 27 लीगल एड सेल्स आसा आनी प्रत्येक सेलान डिफरंट टॉपिकाचेर अशेंच लीगल एड अवेरनस प्रोग्राम्स केला आनी हांगाय बी आमी चडशे पुलीस ऑफिसरांक आपयता, ऑथॉरिटीजांक आपयता, तांकां रिक्वेस्ट करता की लोकांक जागृताय हाडात, कसले कसले धोके जावंक शकता आनी प्लस हेंय सांगता की लोकांक समज कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार ते आमच्या लीगल एड सेलां कडेन येवन आमची जी भुरगीं हांगा काम करता तांचे कडेन येवन ते फुकटान हेल्प तांचे कडल्यान घेवंक शकता, जाच्या खातीर आमचे कॉलेज आनी आमचे लीगल एड सेल कांयच चार्ज करना.